अन्यायाचेर मात करपी न्यायाची ही दिवाळी, अंधाराचेर मात करपी प्रकाशाची ही दिवाळी, असत्याचेर मात करपी सत्याची ही दिवाळी. आणि ती दिवाळी आम्ही सगळेजण फाल्यां मनयतले. ज्या पद्धतीन जी गुंडागिरी आज समाजान चल्लली आसा, जो अन्याय लोकांचेर चल्ललो आसा, आमच्यो ज्यो जमनी लोकांक आनी भायल्या लोकांक ज्या पद्धतीन विकल्यो गेल्यो वयता, करप्शन आमच्या प्रदेशान चल्ललें आसा, होच खरो नरकासूर. आणि त्या नरकासुराचो वध आमकां करपाक जाय, म्हणून आमी आयज सगळे जाण हांगासर उपस्थित आसा. एक आमकां गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय, दिवाळेच्या पूर्व संध्येक ज्या पद्धतीन आयज हांगासर दिवाळी आनी नरकासुराचो जो स्पर्धा साजरी केली वयता, आनी ज्या पद्धतीन तुमकां सगळे लोक हांगासर नरकासुराचो नायनाट करपाक लागून हांगासर येयल्ले आसा, ते सगळ्यांनी तुमकां दाखोवन दिल्ले आसा. ते येता त्या काळान ह्या ज्या पद्धतीन ह्या सरकाराचो नरकासूर चल्ललो आसा, सरकाराच्यो वायट गोष्टी चल्लल्यो आसा, सरकाराच्यो ज्यो कठीण आनी लोकांक त्रास करपाच्यो गोष्टी चल्लल्यो आसा, त्या सगळ्या गोष्टींचो वध जातलो. आयज आमच्या गोंयान मनशाक मनशा प्रमाणे वागयले वचना. आमी जर आमच्या संस्कृतीक जर जोडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार एक रामवादी तत्वज्ञान जाका आमी आदर्शवाद म्हणटा, आनी दुसरें म्हणजे कृष्णवादी तत्वज्ञान जाका आमी व्यवहारवादी म्हणटा. आयज सगळ्यांक एक निर्णय घेवचो पडटलो की आमी सगळे जाण श्री कृष्णांचे तत्वज्ञान आपणायतले, सगळे एकठांय येवन व्यवहारवादी तत्वज्ञान आपणायतले. कारण येता त्या काळान ज्या सरकाराचो नरकासूर हांगासर चल्ललो आसा, ज्यो वायट गोष्टी आनी वायट कृत्य ही गोंयान चल्लली आसा, त्या सगळ्या वायट गोष्टींचो आनी कृत्यांचो आमकां नायनाट करपाक जाय आनी खऱ्या पद्दतीन नरकासुराचो वध करपाक जाय. गोंयांतल्या मनशाक बरे भशेन वागणूक मेळना. आमी पळयलें की रामा काणकोणकराच्या वेळार ज्या पद्दतीन ताका मारलो गेलो, आनी सगळ्यांक खबर आसा की हें जें कृत्य केलें तें कोण पुरस्कृत आसलेलो, हेका सरकार जबाबदार आसलो. कारण कोणाकूच हिम्मत जावची ना दिसा ढवळ्या एका मनशाक व्हिडिओ काडून मारप, जो पर्यंत कोण तरी गॉड फादर फाटल्यान ना, जो पर्यंत कोणाचो तरी आशीर्वाद फाटल्यान ना, तो पर्यंत कोणाकूच हिम्मत जावची ना की रस्त्यार दिसा ढवळ्या कोणाक तरी जिवंत मारण्याचो प्रयत्न करप. कारण आयज गोंयान मनशाक मनशा प्रमाणे वागयले वचना, आनी ताका लागून आमकां सगळ्यांक एकठांय येवपाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन ह्या वायट कृत्याच्या नरकासुराचो वध करपाक जाय. आमी सगळे जाण एक रावतले, आमी सगळे जाण एकठांय येतले, आमी सगळे जाण एकूच निर्णय करतले की येता त्या काळान जो ह्यो वायट कृत्यांचो आनी वायट विचारांचो नरकासूर गोंयान फाफरलेलो आसा, त्या नरकासुराचो आमी कायमचो नायनाट करतलो. आनी येता त्या काळान आमी सगळे एकठांय जावन आमकां जाय आसलेले सरकार हाडटले. चल या पुढे.